संतोषाला सोडूया, गोष्टी बोलून आमची काळजा हे पूर्वीपणा निरोतोरी देऊया. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. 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 बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या चालत्या जिवितांत आमी पळयता मोगान पडलेलो मनीस आपल्या मोग्या खातीर मोगाच्यो कोडण्यो करूंक सोदता. जितलो मोग व्हड तितल्यो मोगाच्यो कोडण्यो करूंक मोगी फुडें सरता. बाकीबून तांतून इतलो देवाच्या मोगान पडलेलो की हो मोग ताका तार दिनासलो. सगळ्या वेळार आनी सगळी सुवातेर जेजूक पडगटूंक तो वावुरलो. वावरान आडकोड्यो आयल्यो, जिवितान अवघडायो सांपडल्यो, कोश्ट त्रासांत लेगून देवाच्या मोगाक लागून बोरवाशान फुडें गेलो. आयज आमी ताची दोबाजीक परब समोरूंक धांव तेन्ना तो आमकां देख दिता. ह्या पासत आयच्या सेवा धर्माचो विशय असो आमी विचून काडला. भाग्यवंत आंतोनी भाशेन देवाच्या मोगान भरून बोरवाशान जिवुया. तर आमी सगळीं देवाच्या मोगान भरून बोरवाशान जेजूचे गोवाय जावंक देवाचो आदार ह्या मिसांत मागुया. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, कसल्या भावनांनी आमी हांगासर एकठांय जाल्या ते आतांच ही आमचे भयणीन सुरवातीच्या उतरांनी आमकां सांगला. आयचो विशय भगवंत आंतोनी भाशेन देवाच्या मोगान आनी बोरवशान जिवंक आमचो आवंडो दोनूय देवाच्या हातांत आमी घालता. भगवंत आंतोनीचे मजतीन सगल्यो आमच्यो गरजो बापान फावो करूंक आनी आमकां सगल्यांक बरेपणाचो सागर जावंक ह्या मिसांत मागतना आज खेरीत भाशेन सायबमायच्या काळजाची आमी परब करता. भगवंत आंतोन सायबमायचो मोगी तिचे विनवणेन आमकांय सगल्यांक जेजूच्या काळजा सारकेलें आनी तिच्या काळजा सारकेलें उस्त्यांक भरलेलें, मोगान भरलेलें, परवशान भरलेलें काळीज मागून एबेसाचे भेटेन कोतकोत्यान वांटो घेवया. आनीक जायती फावटी आमच्या जिवितांत आडकुळी येयल्या तेन्ना, निराशेपण आयल्या तेन्ना आमी देवाचेर कॉल पोल्या आनी एकामेकाचेर आमी रागार जाल्या. पोटान काळजान राग धरून आमी जेल्या. ह्या खातीर माफी मागुया, काकूत मागुया आनी सगळीं बरोबर देवाचे काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, मनान विचारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बारकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब अपराध. ह्या बसवत भाग्यवंत सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं
आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आनी देव कितलो बरो, ताचो मायमोग शिगम्यान नासलेलो. ह्याच मोगान काकुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी आमकां ताणें सगल्यांक हांगासर एकठांय जाल्या. देवाचे उपकार आठोवया आनी मोहिमेचें गीत आमी बराबर गावया. महिमा देवाक सोर्गी, शांती मोरया मनाच्या मोरच्या संसारी, सगळ्याच बऱ्या देवा सर्गीच्या राया, सुरगून वेदा देवा बापा, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका मानिता, तुज्या पासून आमी तुका नेम वाजता. Sonia, Egrasoli Putra, Jesu Christa. Sonia, प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज भगवंता तुमच्या पांयाचो दवर. विस्वासान केल्ले मागणे दोन्ही देव आयकताच. सांग तुजी गरज, कोडूय तुजे मागणे दुनिया देवा, तो तुका दितो. सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, तुवें तुजे पोरचेक पाडवचो भगवंत हातून खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगार आनी गोरजेक आकांताक तीर आस्कारी जावन दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकोण पाडून सगळ्या आमच्या आडकोड्यांनी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां भोगुशें कोर.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवोत चलयता ससनाच्या ससनान बसूया. देवाचें उतर आमी चितान आयकुया. व्हडा खुशालकायेच्या माड्यान व्हरून भगवंत आंतोनीची परब समोरून आमी सगळीं ह्या कपेलांत एकठांय जाल्या. भगवंत आंतोन ओचोरिया विस्मितांक घडोवन हाडली. तो देवाच्या उतराचो मोगी आनी देवाचें उतर ताणें पोट तितकेन पुरगट केलें. आज भगवंत आंतोनी भाशेन आमी सगळीं मोगान देवाच्या आनी बरोबशान जेवपाक तो आमकां आमंत्रण दिता. हें आमंत्रण स्विकारून आमकां सगळ्यांक हे पवित्र सभेक आखेचे व्हड खुशालकाय भोगता. ती खुशालकाय आमच्या काळजांत सावरना ती तुमकां आमी दिवंक सोदता. देवान तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमचें जिवीत ग्रेस करूं. हांव फादर बाल फेर्नांदीस म्हजी नेमणूक हे फिरगोजेन सेंट सबस्टांव आखे फिरगोजेन जाल्या आनी हे कपेल आखे फिरगोजेन पडटा म्हणटच आज हो दोबाजो करूंक आमी सगळीं एकठांय जाल्या. देवान आमकां सगळ्यांक राखूं सांबाळूं. देव बरें करूं. आमची कमिटी ही कपेलाची आयज एकदम खुशाल. आयज आमचें फेस्त सांत आंतोनीचें आनी हें सांत आंतोनीचें फेस्त हें कपेलांत जावंक लागल्यार फुडल्या वर्सा 20 वर्सां भरतात. पयलीं आमी सांत सेबास्टियानाचें फेस्त करी पूण आतां आमी सांत आंतोनीचें फेस्त करूंक लागल्यात. 20 वर्सां भरतात अशें म्हणलां आनी लोक एकदम खुशी कित्याक लोक भरपूर येता आनी वाडत आसा. लोक कुर्तोरी मायणां राया भरपूर येता आनी लोक भरपूर लोक आपली मागणी सांत आंतोनी वरवीं देवाक उबारता आनी जायतीं माजलेलीं कामां सारकीं पावल्या. आमचे सायडीन आमकां जायतो आडकोड जाता कित्याक आमी आमचें कपेल ल्हान आसा पूण आमचे शेजारी भोव करून डायसन्स हें बिल्डींग आसा थंय कंपावंडान एकोमोडेट करून आमी सगळें हें फेस्त बरे भाशेन करूंक एक आमचो भाव एक आमचो कमिटी मेंबर आंतू आमी ताका म्हणटाले तो आयज आमचे सांगता ना देवाच्या राज्यांत गेला. ताका आमी चलयेचें सूख मागता आनी सगळ्यांक एक खुशाल बरी परब आमी आयज तुमकां हांव दिता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.